राजाधिराज श्री प्रभु रामचंद्र श्री भगवान गोपाल कृष्ण श्री मारू पुरुष महाराज की जय. देवा मारवा आयज सगळे आमी जमिल्ले सांगा देवा तुकडे मागता देवा. तशेंच जुंयकार घोटणकार शिमेवेलो दादा, तशेंच कटमगाईचो दादा आमरेकारा, तशेंच आमगेले दुसकरा दादा जुंयकार, तशेंच आजोबा, तशेंच बोडकेश्वरा, साखळेश्वरा, तशेंच कावडी देवतारा, गुंगुराच्या देवतारा, जितले समस्त देव आमचे जागृत देवस्थाना मारो देवाच्या रुपान पांय पडट देवा. आनी हे आमगे जमिल्ले सगळे गांवचे आनी आमचे सगळे मंडळ मतदारसंघाचे तांचे सगळ्यांक कुलदेवतेक उलो मारता देवी. तशें आमचे नागेश महालक्ष्मी रवळनाथ आनी सातेरी आमची हांगा बसलेली देवी आसा. आयज देवी सांगपा म्हणजे आमचे 3 संकट आसा. हे सर्वेज प्लांटाचे पयलें आसा मारवा पांया कडेन, दुसरें आसा रस्त्याचें रुंदीकरण आसा देवा, आनी तिसरें आसा तें कोळशाचें आसा. हे तिनूय जर प्रोजेक्ट हांगा येयले नाल्यार हो तुजो गांव आसा तो उणीव काबार जातले देवा. कशें आसा आमी येयली पिळगी गेली पिळगी जल्मा हांगा खूब येयले देवा आनी हांगसरल्यान गेले देवा. तशेंच आयज आमी आसा देवा. आयज ही संकटां आमच्या टायमार येयली देवा आसा. ती संकटां सगळीं तुवें सांबाळपा जाय अशें म्हण तुजे कडेन मागता. जे कोण आतां पळय देवा गांवचे हांगा करणारे वायट करणारे हांकां भोगता देवा. तुवेंनूय हें भोगून हाडला देवा, तरी पूण तेंचे दोळे उगडी जायना. तूं तशेंच आयज गांवा भायल्या मतदारसंघाचे लोक आमकां म्हणटा हांगा उणीरूच प्लांट जाय म्हणटा. जे मनीस हे उणीर गांवां म्हणटा प्लांट जाय म्हणटा पळय तांकां सांगच सोदता देवा तुज्या मारतना त्या प्लांट व्हरून तुमच्या गांवांनी घाला नाल्यार तुमच्या अड्ड्यार घेवन बसा. जे कोण म्हणणारे आसा लोक तेंची वाचा बंद कर देवा. हे मनीस जे उणीर गांवां लोकां आमकां सगळ्यांक गुवा लोवपाक सोदता देवा. हांकां पेरलायज हेडेक घेवन हेच हातुणार हे गुवा आनी मुतां हें लो अशें म्हण हांव तुजे कडेन मागता देवा. आनी सगळे आमकां हांगा वागून रावले लोक आसा, गांवां खातीर लढणारे लोक आसा, जे कोणी आमकां हांगा पावल्या देवा तांकां बरी बुद्धी दी, बरे विचार दी, शक्ती दी. कसलीय देवासपणां केली जाल्यार ह्या मंत्रे कडेन आमगेल्या आमदारान ती देवासपणां आमकां कोणाकूच लागची न्हू देवा अशी तुजे कडेन प्रार्थना करता देवा. ही सगळी तुज्या पांया पोंदां उरची देवा आनी आमचें आरोग्य सांबाळ देवा आनी आमकां शक्ती दी. आनी ह्या असो प्लांट आमच्या गांवांत येवचो न्हू. तूं आनी सातेरी आनी समस्त देव आमचे मुखार रावा आनी लेडा आनी आमकां सदांच सांबाळा देवा. हीच म्हाजी तुजे कडेन प्रार्थना. राजाधिराज श्री प्रभु रामचंद्र श्री भगवान गोपाल कृष्ण श्री मारू पुरुष महाराज की जय. सगळे राऊंड मारा का एक राऊंड मारा का सगळे राऊंड. आज आम्ही समस्त गांवाच्या वतीन आयज आमच्या गांवाचेर जे संकट येयले आसा ती दूर जावचे म्हणून आमी मागणी केल्ली आसा. जवळ जवळ 7-8 वर्सां आमी ह्या गांवांक सेवरेज नाका म्हणून झगडटा आनी आमचो मारूदेव आई सातेरी आमकां सदांच पावत आसा. आमकां खबर आसा आमचें दैवत हें सामकें जागृत आसा. सगळे गांवांक तेणें दाखोवन दिल्लें आसा आनी भायरूय लोकांक दाखोवन दिल्लें आसता. तरी आसतना थोडे भायले लोक प्लांट हो हांगाच जायो असं म्हणून काल पयर जाहीर करतात आनी मागतात कितें प्लांट हो बेगीन जावचो म्हणून. सगळ्याक खबर आसा आमचो मारूदैवत
आनी सातेरी इतली जागृत आसा की ती हांगा हो प्लांट केन्नाच हाडून दिवची ना इतली आमकां खात्री आसा. तरी आमी त्या लोकांक सांगूंक सोदता, बाबा आमचो देव जागो आसा, तुमी सांबाळून रावात. फाल्यां उणीर गांवाक दोश दिवं नाका. कितें जाल्यार सगळ्यांक खबर आसा कोणाचेर संकट येयलें ती. तरी आसतना तुमी कोणाचे खुस्तार जावं कोणाच्या आशेन 4 पयशाच्या आशेन तुमी अहंकारान स्टेटमेंट काडटा. हो स्टेटमेंट काडूं नाका. फाल्यां तुमकां आमच्या देवा कडेन हांगाच येवचें पडटलें पांय पडपाक. तेन्ना हांव सगळ्यांक जाहीर आव्हान करता, कितें विचार करून जर उणीर गांवाचेर तुमी उलयचे जाल्यार सांबाळून उलयात. आमचें दैवत इतलें जागृत आसा, गोवाभर सगळ्यांक खबर आसा. तेन्ना हांव सगळ्यांक विनंती करता, परत एकदां आव्हान करता की तुमी आमच्या गांवाचेर चडाई करूं नाकात. देव बरें. आज आमी उणीर गांवांत जमपाचें कारण म्हटल्यार काल पंचायतीन थोड्या लोकांनी स्टेटमेंट केलो की सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट हो उणीरूच जावचो म्हणून, आनी अशें तेणी मिनिस्टरा कडेन मागणें केलें. हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदतां, इतलीं वर्सां आमी ह्या देवाच्या सपोर्टान त्या प्रकल्पाक विरोध करून जैत घडोवन हाडलां. जरी तरी ते म्हणटात सगळे आमचे कडेन परमिशन आसा, ती सगळी इल्लिगल आसात. आनी इतलेंय करून जर ते देवा कडेन तेमोच करून जर तो प्रकल्प हांगाच हाडूंक सोदता जाल्यार तांकां हांव एक शिटकावणी दिवंक सोदतां. तेणी स्टेटमेंट करचे पयलीं ह्या देवाचो आमच्या चमत्कार जाणून घेवचो, नकळो जाल्यार आमचे कडल्यान जाणून घेवचो. जे कित्याक सांगून सोदता, कितें जो कितें कोणें स्टेटमेंट केला ते आमचेच मनीस आसात आनी तेंचें वायट जाल्लें आमकां नाका. सो तांकां हांव सांगूंक सोदतां की तूं जें कितें आशेन करता, जे कोणाक खूश करपाक लागून तुजो कितें स्टेटमेंट करता, ती तूं जरूर कर, पूण देवाक स्मरून सांगता तुका तूं तें केन्नाच बरें भोगूं पावचो ना. हांव इतलेंच तुका सांगता, जर तुजे कडेन तुजी आज पावर आसा फाल्यां आसचो ना, आनी आसलोय बी जाल्यार देव तुका हें केन्नाच माफ करचो ना. कित्याक आमचो देव जागृत आसा. जेन्ना जेन्ना आमचेर संकट येयलां तेन्ना तेन्ना आमी हांगा जमल्यात आनी देवाक उलो मारला आनी त्या उतराक आमकां देव धांवून येयला आनी सगळे लोकांक आमच्या गांवभर लोकांक आज हें पटून येयलां. तुमकां जर हेचेर विश्वास ना, गांवच्या लोकांक एकल्याक सुद्दां हांगा उबो करून सांग जो प्लांट आमकां हांगा जाय म्हणून सांगचो म्हणून. कोणाकूच कापस्ताद जावचें ना देवा फुडें उलोवपाक हांगा की प्रकल्प आमकां उणीर जाय म्हणून सांगपाक. नाका ते लोक येवन हांगा जे प्रकल्प हांगा उणीर हाडूंक सोदतात तांकां हांव आव्हान करता, देवा कडेन चॅलेंज करूं नाका. तशीच विनंती करूंक सोदता, तुमचे परिवाराक ह्या संकटान घालूंक, तुमचे आशे पोटी तुमच्या कुटुंबाक संकटान घालूं नाका. जे कितें घडलां उणीर ते पयलीं सविस्तर म्हायती घेयात. आज जे कोण लोक भोगतात त्या लोकांक तेंची परिस्थिती पळया. आयज खातलो जेवतलो जाल्यार खूब आसा पूण खावंक मेळना, असली परिस्थिती जाली आसा. तेन्ना तुमचे कडेन हांव नम्रतायेन विनंती करता, जे कोण काल कितें स्टेटमेंट केल्यात जो प्रकल्प हांगा हाडपाक जाय म्हणून, तेणी आपली चूक मानून हांगा देवा कडेन येवन माफी मागची. नाजाल्यार आमी जे आज देवाक उलो मारला तो देव तुमकां केन्ना सोडचो ना. धन्यवाद. राजाधिराज श्री प्रभु रामचंद्र, श्री भगवान गोपाल कृष्ण, श्री मारो पुरुष महाराज की